迹随时保留。Shanti tuji mata, Shanti tuji mata, Santosan lasa Gita Dayana, tuji sashin paulya, Arga pato kailya, Bali meto.Bapacani Bodacani Bovitatmia Chenavi. Amen. Omcha Sumyan Jesu Christa Chikurpa Deva Somog Anipovitatmia Soyekvot Tumche Sove Aso. Tumche Sove Aso. Amcha Lagin Kitiasa, Ten Devan Dille, Tadikun Upkari Monache, Amizan Asasei.आणि आमच्या लागे आसलें ते येरांच्या बऱ्यापणा खातीरी आम्ही गळची जाई हो जावन आसा संदेश आयच्या लिटुर्जेच्या वासपांसो आम्ही जेजूसो पाटलाव करता आणि हर एकले आम्ही सर्गींचे जिवीत आशेता या संसारांत आम्ही जियेत असताना कितें आम्ही आशेता ताची आशा आमच्या काळजांत असल्यार मात्र पावना त्या कुचेन आमचे सदांनी आसा जाई द्या देखोनो आमची सगळी जिणी देवाच्या आशीर्वादाची जमच्या खातीर आम्ही ताचे मुखार येता आणि या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता हे मिसाचे बलिदान सोम्या सांगता आमचे जिवीत आम्ही संभ्रमचे आम्ही सनाव आमच्या जिविताची अस्कतकाय आमच्या जिविताचे उणेपण जायत्या संगती विशयंत आमची खुशी आणि सांगतास आमची भिरांत खावजेनी आणि आमच्या जिनियेंत आम्ही कितें जाता कोणा म्हणले ती भिरांत हे सगळें कान घेवन हांगासर आसा पूण आमची जिणी संपूर्ण तरान कळीत असो देव ताच्या पुता जेजू मारिपात आमकां सोडवन दिवचो आमकां तो स्वण घालिना आमकां तो सांबाळून व्हरता म्हणलो संदेश आयच्या दिसा आमी लिटुर्जेतावन आयकत असताना संवसारी वस्तू पावो त्या रितीन गोळसूंक आनी संवसारी वस्तूंचेर आमी होंदवन रावनासतना देवाचेर होंदवन रावंक जाय जाल्ली कृपा माग्या हे घडीभर आमची जिणी जेजू मुखार हाडया आनी आमच्या जिणयेंच तासो आदार जोडूंक पाव जाल्ली जावच्या खातीर उणेपण आसा म्हणल्यार वळखून कान घेवया हांव पातकी सरपद्वेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो अधिगड अपराध ह्या मसत भगेमो सुनान संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवलागीं प्रार्थना मागता सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावू आमेन सर्पद्वेदरांनी सस्नाच्या देवा
तू अगणित मोवळ आयसो बाप तुझे लागी मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रासड आनी तांणी आशिल्ले प्रासड तूं दिताय. तुज्या काकुळटीन सर आमचीं पांतकां बगस आनी जें कितें मागूंक आमी धैर घेना तें तुज्या उदारपणान आमकां पावो जायशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुताची सुप्रेस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सोवे पवित आत्म्याच्या एक मनांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. जणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. राजदंडा आनी सिंहासना प्रास सर हांवें ती पसंद केली. तिचे कडेन सर करून ग्रेस काय कांयच न्हय म्हूण हांवें लेखलें. हांवें तिचे कडेन सर करिना कित्याक तिचे मुखार सगळें भांगार एक चिमटी पर रेंव आनी तिचे मुखार रुपे म्हळ्यार माती. भलायके आनी सोबाये प्रास हांवें तिचो चड मोग केलो आनी उजवाडा प्रास ती म्हाका चड जाय जाली कित्याक तिचो परजळ केदींच पालवाना. तिचे बराबर सगळ्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यो आनी तिच्या हातांतले अपार ग्रेस्तकाय लाभली. देवाचें उतार हें. सर्वेस पर आपलो करा सदांस मोतीन दवरता. सर्वेस पर आपलो करा सदांस मोतीन दवरता. सगळ्या म्हज्या कळजान सर्वेस परक हांव वर्गां दिता. जमलल्या भक्तिवंताचे सभे तुका हर सीता. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ निवर्ती तूं तूं आनंद भक्तल्यांनी ती निहाळची. सर्वेस्पर आपलो करा सदांस मोती दवरता. वर्ती आनी महिमेची कृत्यांतांची ताची नी सस्नाक बाळता. आपल्या विजमेत कर्यांचो तो आमकां उगडास हाडता. सर्वेस्पर जावन आसा कनवळो आनी मोगा. सर्वेस्पर आपलो कर सदांस मोती दवरता. आपणा ते बेंबिरंत असलेल्या तो ग्रास दिता. आपले करार सदांस आपल्या मनांत दवरता. हेरांक जातींच्या लोकांचे देश आपले परजे दिव आपली पदवी ताणे तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पर आपलो कर सदांस मोती दवरता. सर्वेस्पर आपलो कर सदांस मोती दवरता. सर्वेस्पर आमची जे सर्वेस्पर आपूण दुर्बळी म्हणसाण आसा ती बाकी कित्याक सर्गीचे रास तरे सुतांचे. सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे.
सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचाई सोवे आसो। मार्का प्रमाणे जेसु ख्रिस्ताची शुभ वर्त, महिमा तुका येसोमिया। जेसु परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरसीन धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां सरसीन दिमी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बोऱ्या मिस्त्री सस्नीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीसय। जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव, उपादेश खंयचे तें तूं जाणाय। जिवीशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फट साक्ष सांगा नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी। तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री हें सगळें म्हज्या भुरग्यापणार तावनूच हांव पाळन आयलां। तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडिनासतना म्हळें, तुवें करीसय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा, वस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी, सरकार तुका दिर्वें आसतलें। उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर। हें आयकोन ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटी गेलो, कित्याक ताका यथेस्त आस्क आस्त बदीक आसलें। तो वळो आपणा भोंवतणी रावलेल्या शिसांचेर दिश्ट गुंवडोवन जेजू म्हणा लागलो, गुरेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले? ताचीं उतरां आयकोन शीस ताटक्क जालें। पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यांनो देवाच्या राजांत भितर सरोंक कितले कश्ट। एक खरें मनीस सुबेच्या बिल्डांतल्यान पाशार जायत, तरी ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितल्या ससरायेन रिगासो ना। हें आयकोन ते आनीकय चड अजाप जाले, आनी तशें जाल्यार कोण बचाव जायत म्हणून एकामेका लागीं ते म्हणाले। तवळ जेजू आपली दिश्ट तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक तें आसा दिवय पूण देवाक न्ही, देवाक सर्व संगती साध्य। जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान, वाकणी तुका क्रिस्ता। बाबा भयणीनो, एका देवोत स्त्रीयेक एक दर्शन मेळ्ळें सपनांत, आनी सपनांत तेगा बोडव्यांक तिणें पळयलें, आनी ते तेग बोडवे एकल्याचें नांव ब्युटी आनी पॉप्युलारिटी म्हणून, आनी एकल्याचें नांव वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी म्हणून, तिसरो विजडम आनी शेरिंग जॉय म्हणून तांचीं नांवां म्हूण सांगा लागलें। आनी संतोशान त्या बोडव्यांक त्या स्त्रियेन आपल्या घरा ये म्हूण सांगलें। तो व्हळो ते बोडवे म्हणाले, आमी घरा भितर ये नांव, तुमच्या घरा भितर येयसली जाल्यार तुमच्या कुटुंबाच्या सकट मनशांनी तुमच्या घरांत आसा जाय, आनी त्या दळा मात्र आमी येतांव। ही स्त्री तांकां सांगा लागली, सांजेच्या वेळार इस्कॉलाक गेल्लीं भुरगीं घरा येतात, कामाक गेल्लो दादलोय घरा येता, ते दोन मस्त तुमी रागतात गी, वय म्हणाले ते। सांजेचो वेळ आयलो, कामाक गेल्लो दादलो घरा आयलो, आनी इस्कॉलाक गेल्लीं भुरगीं पाटी आयलीं, आनी त्या दळा ती स्त्री ताच्या दादल्याक तिच्या दादल्याक म्हणाली, तेग बोडवे आयल्यात, भायर रावल्यात, घरा भितर येवंक कुटुंबाच्या सकट मनशांनी आसल्या शिवाय भितर रिगाशें नांव म्हणाले। त्या दळा तिचो दादलो म्हणा लागलो, तुवें तांकां बसोंक सांगा जाय आसलें। हांवें सांगलें ते बसोंक आयकनात, रावोंक भितर येवंक आयकनात, भायर रावता म्हणून भायर आसात। त्या दळा तो दादलो भायर येवन त्या बडव्यांक आपय लागलो, आनी तो म्हणालो, तुमी सकड आमच्या घरा भितर येजे म्हणून आमची अपेक्षा। त्या दळा ते बडवे
सांगा लागले आम्ही एकुसपटी सकट तुमच्या घरा रिगा नाव आम्ही एकल्यानस येवचे त्या देखून आमची नावां आम्ही येदोळस तुमकां कळीत केल्यात आमचे पैकी कोणे पहिले येसे म्हण तुम्ही खुशी भरतात तो येतलो आणि एकच एकल्यान मात्र येचे दोग जाण आम्ही सांगता तुमकां खंयचो बडवो जाय तो तुमकां आशिर्वाद दिवंक येता हे आयकून जाल्या उपरांत तो विचारता तर तुम्ही येता आसतना कितें हाडून येतात बडवे तांकां सांगतात हांव ब्युटी आनी सोबाय म्हणटा आसतना ताची वडवीकाय तुमच्या घराक दिवंक म्हण आयला आनी एकलो म्हणटा हांव ग्रेस्तकाय आनी प्रॉस्पेरिटी समृद्धी तुमच्या घराक दिवंक आयला तिसरो म्हणटा हांव जानबाय आनी वांटून संतोश पावोवंक उल्लास करूंक म्हूण सांगूंक आयलां त्या देखून आमचे पैकी कोणाक जाय सांगा घरा भितर तर्क सुरू जालें कोणाक आपोवचें कोणाक आपोवचें म्हणून स्त्री म्हणा लागली आमी ती सोबाय आनी ती ताची वडवीकाय तें विचारी आंगे म्हणून भुरगीं म्हणाली तें नाका मामी आमी वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी म्हणटा पळय त्या बडव्याक आपोवया वेल्थ आनी प्रॉस्पेरिटी ग्रेस्तकाय आनी समृद्धी आमच्या घरा भितर येवं दी आमचें घर भरोवन दी तेजा दादलो चिंतूंक पडलो कोणाक आपोवचें ताची स्त्री म्हणाली आतां कोणाक आपोवचें म्हूण कळना आनी फायनली ती म्हणाली दादल्याक तुका खंयचें बरें दिसता तें आमच्या घरा आपय दादलो भायर आयलो म्हणालो विजडम आनी शेरिंग जॉय जानवाय आनी वांटून गेल्लो उल्लास आमच्या घरा भितर रिगोवन दी आनी त्या दळा तेगी बडवे एकदम येवंक सुरू जाले दादलो म्हणा लागलो हांवें सांगिल्लें एका बडव्यान तुमी सांगिल्लें एक बडवो मात येता म्हणून त्या देखून एका बडव्याक हांवें आपयल्लो आतां तेगी जावन तुमी कशा येतात एकलो म्हण सांगला न्ही गे म्हूण त्या दळा ते उरले दोग बडवे म्हणा लागले जर तर तुवें ब्युटी म्हूण विचारलें जाल्यार सोबाय म्हूण सांगलें जाल्यार सोबायेचो बडवो मात येवचो आसुल्लो तुवें ग्रेस्तकाय म्हणलें जाल्यार ग्रेस्तकायेचो बडवो मात तुमच्या घरा येवचो आसुल्लो आतां तुवें जानवाय म्हूण सांगलां त्या देखून ही सोबाय आनी ग्रेस्तकाय सांबाळून दवरचें ह्या जानवायाच्या बडव्यान जाल्ल्यान आमी तेगी जावन तुमच्या घरा भितर रिगतांव आनी तुमचें घर भरतांव भावा भयणीनो ही एक तिका पडुल्लें सोपान त्या स्त्रियेक हर एकल्यांक आमकां सपनां पडटात आमच्या जिनयेंत हीं सपनां काल एक आमच्या जिनयेंत सपनां पडोन चलचें न्हय ह्या सपनां फाटल्यान थोड्या पटी आमच्या जिनयेच्यो थोड्यो आशा थोड्यो ओडण्यो लिपोवन आसतात मेयांत चडावो जावन काजाराचो वेळ एक मानेस्त काजाराक आयिल्लो कुर्गा तावन सोमार पेटच्या लागीं ताचें घर आक्रिस्तांव आनी काजाराक आयिल्ल्या वेळार व्हडलो मनीस तो व्हडलें कॉफी एक्सपोर्ट करची कंपनींत वावर करनासो ताचीच कंपनी आसा सगळ्या बायल्या परगावा गांवांक कॉफी आनी धाडचें ताचें काम म्हणून ताणें पुरा विवारसून सांगलें व्हडलो मनीस आनी सांगातात काजाराच्या त्या कार्या वेळार तो तिका पयसो रावनासतना एकल्यान सांगलें येवन मदें बस ताका तो म्हणालो हांगा आसचें पुरा तितले बऱ्या कालचड न्हय तांच्या सांगाता बसून समाधान हांव भायरूच रावतां तुमी काजाराचें जेवण करता आसतना आमकां तिगे मर्यादेच्या मनशांक इंगडता आपयल्यार बरें आसलें आनी हांगा येता आसतना आमकां तिगेचें सुडाळ जायना म्हणालो आनी ते पयसो रावनासल्लो आनी उपरांत यशंत उलयता आसतना तांच्या सांगाता ते रावंड बसतना आमी तांच्या त्या काजाराच्या कार्याक गेल्लो म्हाकाय ती वळखीची आनी कार्याच्या वेळार तो म्हणा लागलो इल्लेशा वेळार म्हणलो आनी थोड्या तेंपान बरो पावस येता खंय मंगळूर बुडटा खंय आनी मंगळूर बुडटा म्हणून पयल्यान सांगलां त्या देखून तुमी पुरा कुर्गा येवचें बरें आनी थंयसर इल्लो जागो काडून तुमचें घरां बांदल्यार बरें अशें म्हणून तो गेलो सदारण एक दोन अडेज म्हयने जाल्या उपरांत आमी जाणाव ऑगस्टांत शिरंदेरेचो पावस आयलो आवर आयलें केरळा बुडलें आनी केरळांत आसल्लें सगळें तांणी होगडायता आसतना हांगासर कुर्ग एक सर्ग भद्रती आसा आनी जाय जाल्ली सोबाय आसा
अशें चिंतल्ल्या त्या मनशाचें सोपान सगळें कोसळोन पडलें. गुडोत्त कोसळोन पडलो. कितलीशीं घरां सगळीं तीं मातये बंदा पडून थोड्यांची मोडी आखेर मुसर मेळोवनात. थोड्यांनी उस्तीत आसतना तीं 4-5 दीस उपरांत मेळलेलीं. आनी त्या वेळार ते घडलेले घडीत उपरांत हांव चिंततालो अशें व्हडल्याचेर कूर्ग व्हडलें सर्ग आनी आमच्या कर्नाटकाचें स्विझरलँड तें भद्रतीचो उबार जागो हांगा सगळे आसले तुमी बुडोवन येतात आवरयतले वयर आमकां थंयसर बरें वारें आसा बरें सूख मेळटा बरें जागो बरें म्हूण सांगलेल्या त्या सुवातेर वडवीकाय उलयताल्याची गुडोत्व देवन आयलो आनी गुडोत्व पासाळ्ळो तुमकां खबर आसा. चड तेंप जावना 2 म्हयने कितें सांपले आनी कुर्गाचो सगळो गुडो कोणेंत नास जाता म्हूण चिंतून आतुल्लो तो देवनंत गेलो. त्या देखून बाबा भयणीनो मनशाच्या वडवीकायेंत मनशाची जाणवाय ना जाल्यार मनशाचो नास मात थंयसर दिसचो. साबार पोटी मनशान आपल्या जाणवायेंत कितें आसा म्हूण पळयनासतना आपल्या सोबायेक लागून या आपल्या ग्रेस्तकायेक लागून आपलें जिवीत बांदपासाचें केल्लें आसा. आयच्या सुवर्तेंत आमी एका ग्रेस्त तरणाट्या विशयंत आयकलें. वो ग्रेस्त तरणाटो बरो मनीस आनी बरो मनीस म्हणलो संतोशी ताचे थंय आसुल्लो आनी व्हेरी ओबिडियंत एक विधेय मनीस तो. त्या देखून जेजू लागीं तो आयलो आनी ताणें दिंबी घालून ताका ताणें दिवचो मान दिलो आनी म्हणालो मेस्त्री सासान जिवीत जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय. जेजून ताका उपादेश सांगले आनी सगळे उपादेश आयकल्या उपरांत वो तरणाटो म्हणटा हें सगळें ल्हान प्रायर तावणूनच हांव प्रॅक्टीस करून आयलां. ल्हान प्रायर तावणूनच आमच्या घरांत तें आमकां शिकयलां. त्या देखून आनी कितें हांवें करूंक आसा. हांव एक संपूर्णकायेची जिणी जियेलां. त्या देखून मिस्त्री आनी कितें जाय. त्या जाला जेजू ताची दिस्त मोगान ताचेर घालून म्हणटा तुका बाकी एकच आसचें तुजें म्हणलें तें सोडू. तुजी ग्रेस्तकाय वडवीकाय तें आसा म्हणलें सोडू आनी तूं ये आनी म्हजो पाटलाव कर. तुजें आसलें तें दुर्बळ्यां लागीं वांटून घे. आमी जो हांव सुवार्तेंत तो मनीस सगळो निराशी जावन बावुल्लें तोंड काण घेवन पाटी गेलो आनी निराशी तो जालो. कित्याक ताचे लागीं यथेस्त ग्रेस्तकाय आसली. पोरन्या टेस्टामेंतांत एक चिंताप आसलें ग्रेस्तकाय सगळीं देवाचें बेसांव देवान दिवचें तें एक बेसांव. आनी जर तर दुर्बळकाय आसा आनी पिडा आसा जाल्यार ते मनशान देवाच्या खुशे प्रमाणे सलनांतल्या खातीर देवान ताका दिल्ली शिक्षा आनी सांगता आस ताचें कर्म तो भोगता म्हणलें चिंताप आसलें आनी जेजूच्या कालारी तें आसलें. त्या देखून वो तरणाटो ताचे लागीं यथेस्त आस्त बदीक आसलें देखून तो चिंता देवाचें बेसांव आमचेर आसा. देवान आमकां बेसांव दिलां त्या देखून दाराबस्त आसा आनी संवसारी वस्तू थंय संतोश मेळटा तें भाग देवान आमकां दिलां म्हणल्यार त्या चिंतपान तो जेजू लागीं येता आनी म्हणटा मेस्त्री आनी कितें करूंक आसा सगळें म्हजें हांव पाळून आयलां. आनी जेजू त्या वेळार आपली दिस्त ताचेर मोगान घालून सांगता तुजें म्हणलें तें सोडू तें दुर्बळ्यां वांट तूं ये आनी म्हजो पाटलाव कर आनी तें ताका जालें ना. आनी उपरांत जेजू म्हणटा सुवेच्या बिल्डांतल्यान एका कऱ्याक म्हणी रिगोंक जायत म्हणून ग्रेस्तकायेचेर आपलो विस्वास दवरल्या मनशाक तितल्या ससरायेन तें सोडूंक जायना. भावा भयणीनो सा लुकाच्या वांजेलांत अध्यायी 12 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा हे ग्रेस्त मनशाची पिसाय. ताका ग्रेस्त त्या ग्रेस्त मनशाक पिसो म्हूण आपयला. पिसो कित्याक तो चिंता जायती ग्रेस्तकाय आपणा लागीं आसा जायतें धनदिरवें आसा आनी आपणाच्या शेता भाटांत जायतें पिकलां. त्या देखून म्हजीं घोंटेरां आनी कोटेरां हांव काडटां वडकन बांदतां जाता तितलें भितर भरतां आनी पांयार पांय घालतां आनी म्हाका तर सांगता अदृश्टवस मनशा संतोश पाव जायतें आसा जायत्या वर्सांक तुका कांय उणें ना. त्या देखून खा जेव गमत कर आनी संतोश पाव हेंच तुजी जिणी जाय तितलें तुका दिलां.
असं म्हणून चिंता असताना देव त्या त्या पिश्या मनशाक तो सांगता हेत पिश्या आयच्या राती तुजो आत्मो विसरतलो आनी तुवें इतलें बरें दास्तान करून दवरलें तें कोणाचें जातलें. बाबा भिनेर सालुकाच्या वांजेलांत अध्याय 12 थंयसर आमकां वाचूंक मेळचें. सल्मावरायान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकत हांव जानवाई मागली म्हाका बरें वायट खंयचें म्हूण समजून काणवची जानवाय दी. देवान सल्मावरायाक सांग विचारलें तुका खंयचें जाय सोबाय ग्रेस्त काय या जानवाय आनी त्या वेळार तो चिंतूंक पडटा आनी येद्या व्हडल्या परजेक सोलोवन व्हरच्या खातीर म्हाका ग्रेस्त काय दी म्हूण हांव सांगना म्हाका दुस्मानासून नास दी म्हूण हांव सांगना म्हाका सोबायेचें सगळें म्हाकात मेळोवन दी म्हूण हांव सांगना पूण म्हाका दी जानवाय आनी ह्या जानवायेंत हांव तुज्या परजेर सोलोवन व्हरतलो. आनी त्या वेळार सर्वेश्वर देव म्हणटा तुवें जानवाय मागली देखून ह्या जानवाय सांगता उरल्यो संगती तुका हांव दितलो. आनी रायांच्या पयल्या बुकांत अध्याय 3 थंयसर आमकां वाचूंक मेळचें तें तुवें जानवाय मागली आनी ह्या जानवायेंत बरें वायट खंयचें म्हणून समजून कान घेवन बरें विसूंक खोटें सोडूंक तुवें दैवीक जानवाय मागली देखून तुका सगळें दराबस्त हांव दितलो. बाबा भयणीनो आमच्या जिनयेंत ग्रेस्तकायेक सोबायेक देव विरोध म्हण न्ही जेजू विरोध न्ही हें सगळें देवाचें तेणें पूण आमचें तें आसली सोबाय ही आमचें तें आसली ग्रेस्तकाय देवाच्या राजांत भितर सरोंक आडकळ जावं नजो पातकाचें कारण जावं नजो. आमचें तें आसली ग्रेस्तकाय आसा जाल्यार आमी संतोश पावंक जाय देवान दिल्लें त्या देखून हांव एक अदृश्टवंत म्हूण आमी चिंतचें नाका पूण देवान दिल्लें त्या देखून म्हाका कितें गरजेचें तें हांव गळशीत आसतना म्हजे बोवारी हेरी आसात तांचे बासोती हांवें इल्लेशें सॅक्रिफीस करी जाय. बाबा भयणीनो केरळांत आनी कोडागूंत आनवार घडलेल्या वेळार जायत्या जाणां मनशांनी वसोले एक तांचो त्याग भेटयल्लो आसा. हांगासरत दिवायन मर्सी हांगासरत कितलेशेच जाणांनी येवन आयलेल्यो वस्तू दास्तान करून दवरनासतना त्यो लॉरयेचेर घालूंक आनी सांगतात ते पयशे ते त्या दुर्बळ्यांक ते वांटून दिवंक मुखार सरलेले आसात. आनी त्या वेळार आमकां एक आयकूंक मेळ्ळें कितलेशे जाणांनी इतलोसो वस्तू तांच्या घरांनी दास्तान करून दवरल्यो इतले पयशे हे सगळें ग्रेस्त म्हूण लेखले तसले तांचे सकड होगडायल्या उपरांत सकडांक एकत्र नांव मेळ्ळें निराश्रीत. निराश्रीत म्हळ्ळें एकात्त नांवान ग्रेस्त आनी दुर्बळे सकड सांगाता त्या तांच्या त्या आश्रयांत आसले. ग्रेस्त म्हळ्ळ्या खातीर तांकां बोंगले व्हरून सोडूं ना या दुर्बळ म्हळ्ळ्या खातीर तांकां बुडोवन वचूंक सोडूं ना. देवान सकडांक तांच्या जिनयेंत कितें म्हळ्ळें तांकां समजोवंक लायलें आनी त्या वेळार साबार ग्रेस्तांनी म्हळ्ळें आसा आमी इतलें दवरलें कितें उपकारलें आमी इतलें फुंजायिल्लें कितें उपकारलें जर तर इल्लेशें वांटून गेलें जाल्यार जायते जाण बरें जाता आले. वैभवाच्या भावा भयणीनो जायते बटी आमचें तें आसलें वांटून दिसय म्हणलें आमच्या मतीक येना आमचें तें कितें येता तें आमचेंत आमचें तें इंतासाचें आमकांत तें म्हणलें चिंता भितर येता आसतना आमी देवाक तेगे खुशी करता आनी पेल्याकी खुशी करता अखरेक देवाचे उपादेश आमी पाळूंक आमकां कश्ट मारतात देवाच्या उपादेशा प्रमाणे आमची जिणी आसना. देखून आज ह्या ग्रेस्त तरणाट्याची ओपार आमी आयकता आसतना आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत कितें सकड आसा तें देवान फावो केलां देखून तें आमच्या लागीं आसा म्हणलें एक पयलें चिंताप आमचें जाय जाय. ताच्या उपरांत भावा भयणीनो आमच्या लागीं आसलें देखून आमच्या सांगता तें पुराय नाश जावचें नाका आमी येयलें वांटून दिलां म्हणलो संतोश आमच्या काळजांत आसा जाय. म्हजे लागीं कितें आसा गरजेवंतांक आमी येयलें दिलां त्या देखून एक संगणी आसा तुका सर्गाची वाट तुज्या पेल्याच्या आंगणांतल्यान म्हणून पेल्याच्या आंगणांतल्यान सर्गींची वाट आमी देवाच्या उपादेशांचे परजा म्हणटा आसतना सोम्याचे पाटलाव करचे म्हणटा आसतना सोम्यान आपलो जीव येरां खातीर दिल्लो ताच्या खातीर ताच्या मोगा खातीर आमचो जीव येरां खातीर आमी दिला म्हळ्ळ्या सो गुर्त जावन आमच्या जिनयेंत कितें सकड आसा ताच्या सांगाता येरांक इल्लो संतोश दिता आसतना आमच्या जिवितांत शेरिंग जॉय वांटून घेतिल्लो उल्लास आमचो जाता
तो बडवो आमच्या घरा येता आसतना आमच्या आमची ग्रेस्त काय उणी जायना, बिलकूल उणी जायना, ती सरता. आमच्या कुटुंबाची सोबाय उणी जायना, आमच्या कुटुंबाची सोबाय सरता. आमचें कुटुंब देवाच्या कृपेचें कुटुंब जाता, आनी असल्या कृपेच्या कुटुंबाक आमकां देवान ताचें जिबीत दिवच्या खातीर आनी आमचें जिबीत ताचे मुखार दवरच्या खातीर आमी हांगासर सोमया सोदून आयल्या. आमच्या सोमयाक सोदून आयिल्ले आमी इसारया ताचेर आयच्या लितुर्जेच्या वाचपा प्रकार सोमया तुजो तुजी जाणवाय आमकां दी. तुज्या जाणवायन बरें वायट आमच्या जिनेन समजून काण घेवं आनी सांगतास ह्या बऱ्यांत आयिल्लें वांटून घेवंक जिवीत वांटून घेतिल्लो संतोश जोडूंक आमकां फावो कर. आमचे ती आशा लेखावरती आशा दवरी नाका. आमकां गरजेचें तूं केदीन सुणें करनाय म्हणलो तो बरवसो आमचे ती दिसान दीस सडय म्हणून मागया. आमीन. समर्पिता गोवा मुंडो दाका सोरो गोर्तांच्या कश्वावरासो स्वीकार कर सोया बेसाव गर्तन्या पोबित करवा आपसो समर्पिता नितळ काळी तो विसरता केतीर कळ काळजा आमची कर काळजा आमची तुझ्या काळजासाठी काळ ती ओळी भावा भयणीनो आमी भेटोवचें बलिदान देवा आमच्या बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिने आमच्या नख्या पवित्रेच्या अदवा सरेस्पर म्हणून घेव. सर्वेश्वरा तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुज्या सेवेकी सोडवणची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचेय सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दीन वासूया. आमी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदरानी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूं फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या पासकाच्या गुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणे केले पातकांतले आनी मरणांतले सोडून
आमका वो वर्तमानताने फाबो केलो विंसून काढलेली कोळी याजकी रास कूळ पवित्र राष्ट्र आणि तुझी काशा पर्जा आम्ही जाऊंक पावल्या सर्वतया आम्ही तुझी कर्तव्या परगट करता कित्या काळोखांतली भायर काढून तुझ्या विचित्र उजवाडा तुवें आमकां आपयलाय देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गीच्या सरदारबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव दरबारांचो सर्वे बापा खरस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्र पानाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणे पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयाची जो क्रिस्ताची कूड आनी रागत आपले सुखुशेन कस्टमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेस बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रागत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करा बवर्ता सुगुट परगटुया तुझा कुर्स आणि पूर्ण जीवन पोडा वर मी तुवे आमकां सोड बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रागात सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र बिसवक दास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय
पुनर्चपना सो बरस धरून मेलान ते आमच्या भावभिनेची काकुलत कर तांकां ज्येष्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक पजळीत मुखा मोल पळोवंक पाव कर हमा समेस्तांची दाय कर मनामी मागता आमकार मरिये दाचमय संगती सोपती सुजे भगवान धर्मता भगवान फ्रांसीस आनी क्लारा भगवान पियो भगवान आंतोनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गांवक आमकां पाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उरबी त्यास जेजू उरबी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तोय पवित्रात्म्याच्या एक मौनान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना आमेन जेजून आमकां देवाचें राज प्रगट केलें आनी देवाचें राज जोडी जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय म्हणलें शिकयलें आनी सांगातास मागोंक ताणें आमकां सांगलें आनी मागोंक शिकयलें ताणें शिकयल्लें तें मागणें सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां ये तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचें पाप काम बस आनी आमकां ताल्लें पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वास्थकाय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबशेन अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजीस शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सवें आसूं एकामेकाक शांती दिव्या ती देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जीवनांत भाग्यवंक आपयलेली आमी सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रागात आमकां सस्नाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन No.
जीवितासो उस्वर सो सायासो सोमे जेसु मोसो सर्पद्वेदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोस्कायेन बरो आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जाव हे आमी मागताव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सवे आसो सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मो तुमचे आशीर्वाद घालू वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धरता देव आमच्या मोगाळ बापा या संसारांत आम्ही जियेत असताना आमकां आमचे कुडीचें खान आनी आत्म्याचें खान तुवें फावो केलां ह्या आत्म्याच्या खानांत आमी वांडो घेतलो आनी तुज्या पुता जिजू सांगाता आमचें जिबीत आमी तुजे मुखार भेटोवन दिलें आतां आमच्या कुडीच्या पोशणा खातीर तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व देण्या पासत आमी अर्घां दिता आसतना हे वुंडे आमी तुजे मुखार दवरतां आनी तुजो आशिर्वाद मागतां हे वुंडे आमच्या जिवितांत आमी घेता आसतना माया मोगांत आनी एकवटांत आनी आमच्या कुटुंबा भितर समाधान आनी संतोश वांटून घेवंक तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल आनी ह्या बुन्यांचेर तूं घाल आनी अशें मोगा मायपासाच्या आनी तुज्या प्रिती मोगाच्या जिनयेंत आमकां भागीदारां कर
त्या श्रीस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन.